Hi everyone, good morning, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी आनी आमी बी बरी आहाय. सो आतां टायम 10 जालो आहाय आनी आयचो प्लॅन आहा तो फर्स्ट थिंग आमकां प्रेयर करपा वचपाक देवसा सेंट एंटनी कडेन आनी तेजे उपरांत आमी ब्रेकफास्टा वयतले एक कॅफे केटीसी कडेन. आनी आतां चल टायम इनवेस्ट करूं नाका, पयलीं थिंग या आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा, डायरेक्ट थिंग मेळटा देवसा. चल अशें हांव देवसा येयलोलो आनी कित्याक हिंग चड फास्ट उलोवपा जायना, नाल्यार दुसरें मागीर डिस्टर्ब जातलें. आनी हिंगनी येवन बरें दिसता प्रेयरा, बरें रिलॅक्स सगळे अशें फाटल्या आख्खे जे सेंट एंटनीगे हिंगा आयलो आहाय बोट्स आनी बरें आसा काय बरें एरिया आख्खो चयलो. आनी अशें बागेत जुजे वास थिंगसान मुखार येयलो हांव. चयला आनी हे वटेन वॉशरूम बी आहाय हिंगा हे टॉयलेट्स आनी ते वटेन थिंग पार्किंग आहा, हें जायते व्हडलें पार्किंग केलो आहा. आनी हिंगाय बी थोडे आहा आनी ती चोय फुलां विकताय थिंगा. सेंट एंटनीगे लायफा हिस्ट्री घालची चली एशें करून. बाकी सगळे बोर्डार तेशें करून आहा, येवन मागीर तुमच्यानी रीड करपा जाता. आख्खे बोर्डार तेशें करून हें घायलो चोय, इवन हिंग पासून चोय मागीर हे बोर्डार तो जेदोना तेगे हें जालो तें. आनी आतां आमी वयताय ब्रेकफास्ट करपाक मॉर्निंग स्टारान. आनी मुगे कजन भाव आहा फाटल्यान आहा, वचय थिंगा आहा. सो आनी मेळटा मागीर सोमतो डायरेक्ट मॉर्निंग स्टाराको मेळटा केटीसी कडेन. सो फ्रेंड्स, हांव चोय आतां पावलो हिंगा मॉर्निंग स्टारान. चोय तें मॉर्निंग स्टार आनी वयता चोय दाखयता. चोय तांकां सगळे भशेन स्नॅक्स आसा चोय, बीफ पॅटीस, मागीर बीफ रॉकेट्स, बीफ सामोसा आनी हिंगा चोय डोनट्स बी आहाय, डोनट्स बिस्किट्स, बाकी म्हणटा केक बी. पेस्ट्री बी रॉकेट घेयले रॉकेट्स. आनी चोय कॉफी घेवप आहा. आनी टायम कितले आहा? सकाळीं ओपन कितले जाता? आठांकू 8 सुमार. आनी बोन कितले? 6 o'clock close. बाकी बरें मेळटा तेंकडे सगळें केक्स आनी तेंगे 2 लोकेशन आहा, एक थिंग गांधी मार्केटान आहा आनी हें लोकेशन जावन आहा आयनॉक्सा कडेन. बाकी beverages, cakes, beverages, coffee machine location आहा. आनी ऑपोजीट हिंगा न्ही, ऑपोजीटचो झेरॉक्सचो हें आसा शॉप आहा. आनी हिंग सायडी न्ही महावीर स्टेशनरी. आतां वचपा आमी मातशें थंय वचपाक. हाय फ्रेंड्स, अचो हांव आतां मेळटा तुमकां. हांव 1:30 सुमार पावलो घरा कडेन आनी आयज आमी जेवणाक चिकन पुलाव केला. अचो दाखय तुमकां. अचोय आत्तांच रेडी केला. सो सकाळीं मॉर्निंग स्टारान ब्रेकफास्ट केलो आनी आमी मायना कुडतरी गेलोले. जो व्यू दाखयलो तुमकां शेताचो थिंगा तो चर्ची पयलो मेळटा आनी बरो व्यू आहा. आमगे बारीक बारीक कितें कामां आहा ती सगळीं कोण काडली आनी आयज वेदरूय काय बरें बरो जालो आहा. आनी लास्ट संडेचो एक ग्रँड पेरंट्सागे डे जाला, पूण मुगे ग्रँड पेरंट्स एक्सपायर जालो हय, श्यामाय शेपाय आनी मुगे सासपाय पासून. बाकी म्हणटा हांवें तुमकां मागीर सदां व्हिडियोन दाखयल्ले जायत पार्टी आनी येतो ती येत म्हूण सांगताली, पूण केदो पावत ती चोया. आतां आमगे राय फेस्तूय लागीं पावलो आहा, राय इगोर्जेचें. आनी घरा कडेन म्हाका व्हिडियो अशें करून करपाक बरें दिसता दिसनाय न्ही, पूण जेन्ना भायर वयता तेन्ना भायरूय करता, केन्ना प्रमोशन आसा तेन्ना प्रमोशनूय करता. आनी बाकी कितें येता तें येवन दिया, कित्याक जायते जाणांक कमेंट येयलोले don't वरी कितें येता तें सोडून दी, आनी जायते जाण हांवें रिस्पोन्सूय दिले तुमकां, रिप्लाय केले. सो सगल्यांक तुमकां thank you very much, कित्याक जायते सबस्क्रायबर येयला आनी बरें दिसता अशें करून इम्प्रूव जाता तें चोवपाक. आनी कितें म्हणटाय तें आतां बेबी येवन रावता, कित्याक 5:30 जाले, 6 बेबी येतोलें. आनी बाब येवन फुटबॉल खेळपाक गेलो आहा, राय न्ही फुटबॉल मॅची जाताय, टोर्नामेंट जाताय थिंगा आनी फेस्ता दिसा मागीर फायनल आसतली. पयलीं आमगे थिंग बैलांगे गेर्रां बी जाताली थिंग सोकला, पूण आतां ती सगळी बंद केलो जायतें अशें करून हें जालो आहा. कित्याक आनी मातसो आतां न्ही कितें खाताय पिताय तें सारकें आहा, कित्याक ती जी होळमी आसताय न्ही होळम्याचेर खंय दुयेंस येयला खंय, लोक बरो ना पडलो खंय. आनी इवन ते ते वटेन चांद्रवाड्यार थिंग पासून कोण भोंवताय खंय घर घरांनी, लायक आधार कार्ड विचारताय खंय, आमी दिल्ली सान येयले म्हूण सांगताय खंय, आधार कार्ड दाखय, तिनी स्कॅम करपाक भोंवताय. ओके, ती सारकी तुमकां न्यूज हांव जेन्ना माय मेळटा तेन्ना मायकोसान दिता तुमकां, आनी जेन्ना ती बायल मेळटा तेन्ना, कित्याक ती न्ही दोगांय वास्को आसताय, तेगे भयणीगे घराको येयलो खंय ते, ती कोण बायल वास्को आहा तेगे भयणीगे घराको येयलो ती दिल्ली सान. ओके, कित्याक कोण कोण न्ही घराको येताय, लायक सेल्समॅन येताय आनी कोण येताय, कोणा दार बी अशें करून सडनली ओपन करूं नाका, कित्याक आजकाल हें घडटा, कितें कितें नाका जाल्यार घडटा. सो मातसो एवर रावाय आनी हें रावाय, दुसऱ्याकूय हें कराय. आनी अशें करून चोय हिंग चोय ही ती सगळी रोयलो आहाय चोय, तुमकां सांगता ती सगळी तितून रोयलो आहाय. बाकी म्हणटू केळम्या चोय ती वटेन केळम्या गोडावले बी जायते येयलो आहाय चोय फाटलें हें जायत जालें, कित्याक पावसूय ते भशेन पडले न्ही. आनी आमगे नॅचरल आमी कितें घरा करून खाता तें आनीक बरें, हेजे पप्पाय केळयां, मागीर चिकू, मागीर आमगेलें आंतेरां आनी दुसरें सर कितें रोवपा मेळटा तें रोवपा आनी खावपाचें. सो चोया बेबी आनी कितलें येताय ती. सो चोय नायसा आत्तां घेवन येयला ट्युशनाचें. नायसा हाय कर, हाय फ्रेंड. मायराना गेले चोय, बरो बरो स्टेप्स बरो कता तेगे फेवरेट तें सॉंग. आनी हें कितू पाटी लायता खबर ना दिसा, पूण ट्युशनाक येयल्या उपरांत तें आयकपाकूच जाय, कित्याक सद्या सॉंग तें ट्रेंडिंगार आहा, 1 मिलियन अबाव व्यू जालो आहाय आनी लेटस्ट सॉंग चोय बरें जाता. सो तेक म्हणल्यार मागीर टिवीर लाय, एक्चुली मोबायलार आयकता तें. चल.